फुडले फोटो घे आनी समजा टर्न कर. हांगासलो लोकल फार्मर आहा आनी श्री देव बोडगेश्वर शेतकरी समितीचो अध्यक्ष आहा. सगळ्यात पयलीं आमच्या मिडिया भावाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे हांगासर बायट घेतलेले बद्दल. आज आमचो केंद्रीय युनियन मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर आमचो देवेंद्र सिंग चव्हाण तेजे लायव्ह इंटरेक्शन आसले आनी आमचो CM गोंयचो CM प्रमोद सावंत आनी सगळे ऑल ओवर तालुका लेवल आनी सगळे लायव्ह आसले तेंच्या हॉलांनी. आमकां ही मॅसेज आजूच सकाळी खंय तरी आमचे शेतकार खुबशे जाण येवपाक पावले ना ते. आनी दुसरें म्हणटा ते आमचो युनियन मिनिस्टरान बरेंच खूब कितें शेतीचेर उलयल्लो आहा. सगळी सबसिडीचे बरें कितें उलयल्लो आहा. शेती लागवडीक सकयल हाडपाची आनी कितें कितें जमीन तुमी हें करपाची ना, कन्वर्ट करपाची ना, बिल्डिंगेक हाडपाची ना शेती. जाता तितले शेती तुमी एग्रो इंडस्ट्री वाडोवपाची प्रयत्न करपाचे अशें तो उलयल्लो आहा आमचो युनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर. पण हांगा गोंयान कितें चल्लां, आमी हांगा शेतां करूंक सोदता पण हांगासर आमकां शेतां करता थंयसर एक स्किमी काडटा आमचो सरकार. ते आतां कित्याक लागून आमकां शेतां करूंक जाय, आमी शेतां करूंक सोदता पण आमी आजून लायता शेतां, पुर्वजांनी आमची राखून दवरलेल्या जमीन ती. सो आमकां ती शेतां करूंक जाय म्हणून आमकां एक ती मॅसेज पावपाक जाय आमच्या युनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टराक. कित्याक हांगा गोंयान एक वेगळेंच वातावरण चल्लेलें आहा. कित्याक एका वाटेन ते दाखयता सगळे शेती करता पण हांगा शेती करपाक दिना. हांगासर कित्याक करिना, उदीक कित्याक भरता तेजी चवकशी करूंक जाय न्हू आमच्या डिपार्टमेंटान. पण हांगा शेती करिना म्हणून इतलें थंयच सोडून दिता. पण बंदोबस्त करपाची अशी आमची मागणी आहा आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव कायतान डिसोजा, हांव फार्मर. हांगा म्हजी शेतां आनी आमी केलां. आमी वर्सांचे वर्सां आदीं आमचे पुर्वज आजो पणजो आमचे शेतां करून माय पाय आमचे शेतां करून काबार जालीं आनी आतां आमी करतात. आतां शेतां करतात आमी ग्रिनरी आमी हांगा शेतां करून दवरतात. जे आतां गोवा ट्युरिजम म्हणटात, जे ट्युरिजम येतात ते कितें पळोवंक येतात ते म्हाका खबर ना. ते बिल्डिंगो पळोवंक येतले काय आमचे ग्रिनरी पळोवंक येतले पळय ते. पूण हांगा आतां म्हणटा आतां हें आतां एक स्कीम कसली डावन टावन कसली स्कीम तयार केल्या आमच्या MLAन, म्हापशेच्या MLAन आनी मिनिस्टरांनी सगळ्यांनी ती मेळोन ते सगळे पार्टनर आसतले बिल्डर लॉबीक दिवपाक. आनी हें आतां हें सगळें बिल्डराक दिलें जाल्यार ही आतां ग्रिनरी उरतली कसली. आमी आतां कितें चिंतात, आमी हें शेत करतात, शेत करून आमी जें कितें गोवोरमेंटाक कितें घालूंक जाय तें आमी गोवोरमेंटाक घालतात आनी आमचें कितें पिकोवन आमी जेवतात तें आमी पोटभर आमी हें आमचें भुरगीं बाळां आनी त्या भायर शेजार समार कोणाक आमी दिवंक जाय तेंय आमी दितात. कोण मागांक येता तेंकाय आमी फुकट दिना, इकते दितात. पूण आमी अशें करून हें आतां आमी पोट भरतात. आमचे घरचे तांदूळ जेवन आमी बरे भाशेन आमी ती सावूथ भलायकी पळया. पूण हें आतां कित्याक बिल्डिंगो हें करूं, ही स्कीम कसली हाडल्या आनी व्हडले हें कित्याक करतात तें म्हाका कांय समजना. आतां भाशणां दिल्यान खरी आयकल्यान आमी बरी भाशणां, पूण गोवोरमेंट भाशणां दिता पूण गोवोरमेंट भितर सावन आमकां पकडूंक सोदता. हें आमकां तेजें बरें लागना. पूण ही स्कीम तेणें डावन टावन सारकी काबार करून उडत आमकां नाका ती आमकां फक्त शेताची करूंक, आमकां शेतांत दिवची म्हण इतलें हांव मागता. देव बरें करूं. फुडसून आमी कमीत कमी 25 जण शेतकार आहे. आमची संघटना बरी आहा पूण आमकां फक्त मार्गदर्शन बरें जाय. आनी आतां ते म्हारगाये प्रमाणे सारकें तेका कोण आमकां येवनूय विचारना हांगा रावून म्हणजे कशें चल्लां, खंय उदक शिरकता पावसान, येता मातशें 1-2 दीस कितें काम करता. पूण येते पळय आतां ह्या आतां पणजेच्या रस्त्याचे सगळे खरें तेन्ना GIDCन तो रस्तो पळय तेन्ना केल्लो तेन्ना ते थंयचे सगळे रस्त्याचे देखीक हें भरलेलें आहा माती. ती तेन्ना काडटा म्हणटा कोण काडपाचें हितून पळयना. तुमी चिंतूंक जाय आनी परिसर हो बरो दवरूंक जाय अशें आमकां दिसता. श्री देव बोडगेश्वर.